भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिवया. अख्खी रात देवान आमकां राखला आमकां सांबाळला ताचें रक्षण आमकां दिला. त्या खातीर काळजा थावन आमी ताका अर्घ दिवया. कित्याक इस्रायलाचो राखणो आमचो सर्वेस्पोर आमचो आसरो आमचो बरवोसो निदाना वा झेमेना. त्या खातीर आज आमी त्या देवा लागीं आमचो अख्खो दीस चलोवन व्हरच्या खातीर आदार आमी मागया. प्रत्येक तरान सेंट पाद्रे पियो आमकां सांगता मागणें जावन आसा देवाचे काळीज उक्ते करची एक सावी. मागणें जावन आसा देवाचे काळीज उक्ते करची सावी. तर मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे मन आमचे जिवीत देवाक आमी समर्पित करून हेच देवाचे उतर आमी उसारया. साम चॅप्टर 130 वर्स 5 कीर्तन 20 130 वळपांच आमचो उजवो हात आमी वयर बारून म्हज्या फाटल्यान उसारून सांगा. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर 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 विश्वास दवरता. सोम्या जेसू सोम्या जेसू सोम्या जेसू सोम्या जेसू आयच्या दिसा तुज्या बेसावांनी म्हाका भर. तुज्या बेसावांनी म्हाका भर. तुज्या बोळान म्हाका भर. तुज्या बोळान म्हाका भर. तुजे सक्तेन म्हाका भर. तुज्या सक्तेन म्हाका भर. तुजे कुरपेन म्हाका भर. तुजे कृपेन म्हाका भर. सोम्या जेसू सोम्या जेसू तुज्याच नांवान तुज्याच नांवान हांव पातयेणी दवरता. हांव पातयेणी दवरता. हांव बरवसो दवरता. हांव बरवसो दवरता. आयचो दीस चलोवन व्हरूंक आयचो दीस सोडून व्हरूंक तूं म्हाका आदार लाभय. तूं म्हाका आदार लाभय. तूं म्हाका आदार लाभय. तूं म्हाका आदार लाभय. तुजी बेसावां म्हाका लाभय. तुजी बेसावां म्हाका लाभय. तुजी कृपा म्हाका लाभय. तुजी कृपा म्हाका लाभय. प्रत्येक तरान आतां आमी देवाचे उतर आयकुया. आमचे मध्ये आसतलो
Father Luis Menezes, Psalm chapter 30 verse 11, कीर्तन 28 ओळ 11 ह्या उतराचेर मुख्य मागणे मुंदरून व्हरतलो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हो सकाळचो वेळ जेजू सांगता सारूंक आमी आयल्या. देवाचें उतर आमकां घोटाय दिता. देवाचें उतर आमकां एक आदार आमचें जिवीत जिवंक. आनी आयज खेरीत भाशेन देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करतले. स्तोत्र 30 verse 11, Psalm 30 verse 11. हातूंत आमी वाचतां, दुकान रोडण्यांत काडटालो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. प्राचिताची आंगावळी गांठून तुवें म्हाका आनंदान न्हेसयल्यांत. प्रितीच्या भाव भयणीनो, इस्रायल पोरजेचेर थोडोसो नदर आमी मारुया. इस्रायल पोरजां इजिप्तांत कैदी कशीं जियेतालीं. जायते कश्ट त्रास तांकां पडटाले आनी त्या वेळार तीं देवाक उलो करतात. देव तांकां खाण दिता, देव तांकां आयकता, तांचीं दुखां तो पळयता आनी मोइजेसाक तांकां सोडूंक तो धाडटा. आनी होच मोइजेस तांकां आतां भासायल्ल्या देसांत व्हरतना जायते फावटी हो लोक देवाचे आड वेता आनी देव तांकां बक्षिता. देव तांकां बगोर बगोर एक चान्स दिता. एक न्हय, दोन न्हय, जायते चान्स देव तांकां दिता. जायत्यो संयोग तांकां दिता परतून ताच्या मोगाशी येवंक. आनी शेकी हो लोक आतां भासायल्ल्या देसांत आसा. पूण तरी आसतना प्रितीच्या भाव भयणीनो, इतलें बरेंपण देवाचें अणभवल्या उपरांतूय हो लोक देवाक विस्वाशी रावना. दुसऱ्या देवांक बसूंक लागता. दुसऱ्यो मुर्त्यो ते करतात आनी ते तांकां देव जातात. आनी ज्या देवान तांकां सुटका फावो केलेली, ज्या देवान तांकां तांचो परोमोस केलोलो, ज्या देवान तांचो सांबाळ केलोलो, ह्या लोकांक, ह्या देवाक हो लोक विसरता. आनी देखून प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी तांच्या पातकाक लागून तीं बाबिलोन्यांत कैदी कशीं रावंक पावतात. दुसरे देश तांचेर झूज मांडून तांकां कैदी कशीं व्हरतात. आनी कैदी कशीं जेन्ना तीं आसतात, जायते कश्ट त्रास तांकां सोंसूंक पडटात. रोडण्याचे दीस ते, खेरीत भाशेन दुकान तीं आसात. पूण देव तांकां बुजवण दिता. देव तांकां तांचें जिवीत बदलूंक उलो करता. आनी जेन्ना तांचें जिवीत बदलता, देव तांकां परतून भासायल्ल्या देसांत हाडटा. आनी देखून ह्या स्तोत्रान आमी वाचता, जेन्ना हो लोक कैदी कशीं आसात, हो लोक जेन्ना बाबिलोनेंत आसात, तीं दुखान कश्टान दीस काडटालीं, दुखान रोडण्यान दीस काडटालीं. पूण जेन्ना देवाचो आदार तांकां फावो जाता, जिविताची बदलणी तीं करतात, तांचें पातोक तीं रोडटात, खेरीत भाशेन देव तांकां आदार करता. देवाच्या आदारान तीं उठतात. देवाच्या आदारान तीं आतां नाचतात. देव तांकां आनंदान न्हेसयता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, दुसरे वाटेर आमी पळयता माकाबियस पुस्तक. हातूंत लोक इस्रायल पोरजा एक बरें जिवीत जियेतालो. आनी तरी आसतना जायते कश्ट त्रास तांकां सोंसूंक पडटात. त्या काळाचो राजा तांकां तांचें जिवीत एके भाशेन बोस्टावंक उलो करता. तांच्या देवाक सोडूंक उलो करता. पूण हो लोक देवाक विस्वाशी रावंक सोदता, देखून जायते कश्ट त्रास तांकां सोंसूंक पडटात. रोडण्याचे दीस ते तांकां, दुखान तीं दीस काडटात. पूण तोच देव
आमी मातेवाच्या शुभ वर्तमानाचे नदर मारली जाल्यार 5व्या आवेस्वरांत आमी पळयता रुदन करतात ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो. तोच देव जो लोक आतां रडटा दुखान घडयता त्याच लोकांक देव एके भाशेन बुजवण फावो करता, घोटाय फावो करता. हे दोन तरेचे वस्तू प्रितीच्या भाव भयणीनो आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता. आमच्याय जिवितांत आमी नदर मारली जाल्यार जायते फावटी जेन्ना आमी देवाचे आड आसा, पातकांत जेन्ना आमी जियेता, देवाक मानता ते वाटेन आमी चलोना, जायते फावटी आमी दुखांत आसता. रडण्याचे दीस ते आमकां. पूण जेन्ना आमी आमचें पिराचीत करता, जेन्ना आमच्या जिविताची बदलणी जाता, तोच देव आमकां दर साक्रमेंतां उदेशी आनंदान न्हेसयता. खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आमी उठ्ठा, खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आमी नाचता. आनी दुसरे वाटेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमचें जिवीत बरें आसा, जेजूक मानता ते परी आमी जियेता, घडये देवाचे येवजणे प्रमाणे जेन्ना आमी जियेता, जायते कश्ट त्रास घडये आमकां सोसूंक पडटले. आमच्या जिवितांत एके भाशेन पिडापीड आमकां सोसूंक पडटलो. पूण तोच देव तेय वेळा आमकां बुजवण दिता. जाल्यार मोगाड इश्टानो, आयच्या सकाळच्या वेळार हो मागण्याचो वेळ आमी सारतना आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. ह्या देवातावन हांव पयस गेलां काय? ही देवान म्हाका दाखयल्ल्या ती वाट हांव धरूंक तयार ना. आनी ह्याच कारणाक लागून दुखांत हांव जियेतां, रडण्याचे दीस हांव काडटा. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, होच देव आमकां आज उलो करता. तुज्या जिविताची नवसरणी कर, जिविताची बदलणी कर, म्हज्या मोगान एकठांय जाव. जे परी इस्रायल पोरजेक देवान 1 न्हय 2 न्हय 100 चान्स दिल्ले, तोच देव आमकांय तें दिता. आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक वावरुया, त्याच देवाच्या खुशालकायेन जिवंक वावरुया. आनी दुसरे सोते दिसपट्टी आमी जियेतना घडये आमकां कश्ट त्रास सोसूंक पडटात, जावं आमच्या वावऱ्याच्या जाग्यार, जावं आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाक समजोणी ना, वावराच्या जाग्यार घडये आमकां पिडापीड सोसूंक पडटा, कित्याक जेजूच्या तत्वां प्रमाणे आमी जिवंक सोदतात. जाल्यार जेजू आमकां आज उलो करता, रुदन करतात ती सुभागी. देव तुका बुजवण दितलो, देव तुका घोटाय दितलो. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, नव्यान आमी देवाचें उतर आयकुया. दुखांत रडण्यांत काडटालो दीस, तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. प्राचिताची आंगावळी काडून तुवें आमकां आनंदान न्हेसयल्यांत. मोगाड इश्टानो, देव आमकां कोणाकूच दुखांत रावूंक, रडण्याच्या दिसांत रावूंक आमकां देवान रोचूंक नात. पूण केरीत भाशेन आपल्या खुशालकायेन वांटो घेवंक ताणें आमकां रोचल्यात. जाल्यार ह्याच देवा मानता ते परी जिवया. कश्टाचे दीस देवाच्या हातांत आमी घालुया आनी देवाचे आनंदान आनी मोगान भरून जिवंक आमकां तोच देव कृपा फावो करतलो. हे आमकां सगल्यांक ह्या वेळार, ह्या मागण्याच्या वेळार फावो जावंक आमी मागुया. आमेन. आतां आमी देवाक अर्घ दिवन ह्या गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. आयल्या वेळा
हांव कुमटाच्यान उलयतां. म्हजी कुटुंबाची साक्ष दिवंक आसयतां. म्हज्या पुताक हांव म्हालपणान आसलेलो आनी बरीच तो जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हळ्यार आतां तो बरो आसा. ही पयली साक्ष. तशीच म्हाज्या सुन्याक बरें नासलेलें, ताका बरें जाल्यार हांव जेजूक साक्ष दितां म्हळ्यार ही दुसरी साक्ष. तशें म्हाजें पूत भायल्या देशाक गेलोलो, ताका बरें काम नासतना तो परत येवचे तयार जावन तो परत बेगीन येवं म्हूण हांवें मागलें आनी तुका हांव साक्ष दितां म्हळ्यार तो गांवां येयला. आतां दुसरे कडेन तेजे घायला आज येता फाल्यां येता म्हणटा. तें जातालें म्हूण जेजूचेर विश्वास दवरून आसा. तशीच आमच्या कुटुंबांत भुरग्यां बाळांक बरें नासतना रावतालें, आतां बरें आसात सगलें. आमचें कुटुंब बरें जावन आसा. म्हाकाय बरें नासतना म्हाका बरें ना म्हूण हांवें पिटिशन घायिल्लें. तशीच म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिला. हांव सदांच सकाळीं सांजे वाचता आसलेलें. हांव आतां बरें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तशी प्रकाश ब्रदराक आनी तेजे टिमाक हांव मस्त आनी चेड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव पयले देवाक आर्गां दितां म्हजे थंय केल्ल्या व्हडा उपकारा पासत. म्हाजो घोव सोरोप येतालो. हांवें ब्रदरीक पेटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करीत रावलीं. आतां तो सोरोप येना. देवाक जावं आर्गां महिमा. आमचे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांतल्यान देव बरें जावं म्हणटा. थँक्यू जिजस. 5 बसवण्यो सांगाता मेळून आमी उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जिवीत आनी आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पोर बरो, सासनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. प्रितीच्या मोगाळ बापा, हो सकाळचो वेळ जायतो लोक मागण्यान सारता. जायत्या जाणांनी आपल्या जिविताची नोसरणी करूंक प्रयत्न केला, पूण बगोर त्याच पातकांत पडटात. जाल्यार ह्या वेळार मोगाळ बापा,
आपल्या जिविताचें समर्पण करूंक ती सोदतात. तांच्या जिवितांतलें वायट काडूंक पयस सोडूंक ती तुका उलो करतात. तुज्या आदारान तांकां एक बरें जिवीत जिवंक फावो जाता. तांच्या पातकाक लागून घडये ती आतां रोडटात, दुखांक उडयतात, प्राचीत करूंक सोदतात. तांच्या जिवितान नवसरणी हाडूंक तुजी कृपा तांकां फावो कर. त्याच वेळार बापा जायतो लोक आसा जो जेजूच्या तत्वां प्रमाणे जिवंक सोदता आनी हो मागण्यांचो वेळ घोटायेचो वेळ जावन आसा. कोणी सर्विसीक ती वचूंक तयार जातात, तांचें शिकप करूंक ती तयार जातात, एक बरें जिवीत जिवंक ती सोदतात. पूण जायते कश्ट त्रास तांकां सोंसूंक पडटात, पिडापीड सोंसूंक पडटा. भावार्थाची साक्षी दिवंक तांकां भोव कठीण. तूं बापा तांकां बुजवण दी. इस्रायल पोरचेक बुजवण तुवें फावो केल्ली, हे तुजे पोरचेक बुजवण दी आनी सदांच तुज्या मोगान एकवटूंक रावूंक तूं तांकां कृपा फावो कर. हे मागणें आमी करता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो. तोच जेजू आज आमकां आख्खो दीस ताचो आदार, ताची सकत, ताची कृपा आम्हा सर्वांक आज लाबून दी. प्रत्येक तरान आज 2:03 ते 4 वरां विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यां खातीर, सगळ्या तरणाट्यां खातीर, भुरग्यांक आनी तरणाट्याच्या फुडारा खातीर, तांच्या शिकपा खातीर, मुखले एकाडेमीक इयरा खातीर विशेष तरान आयच्या 2:03 ते 4 वरांच्या मागण्या वेळा आमी मागतले हांव. प्रत्येक तरान ह्या मागण्यान खळनासतना तुमी भाग घेया. जेजूची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव लिना. हांव भयंदरची. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां पटयतां. तशेंच टेस्टिमनी दिवंक इल्लो वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हाका लास्ट जानेवारींत ब्लिडींग चालू जाल्लें. ब्लिडींग रावनासलें. एकदम चड जावन गेलें. तक्षण डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टरान टेस्ट करून इमिडिएटली ऑपरेशन करीचें, फायब्रॉयड जालां म्हणलें. पूण हांव आतां नाका, इल्ले दीस उपरांत पळया म्हूण पुरा टेस्ट करून फाटीं घरा आयली आनी वखद घेवन आसली. आमच्या फिरगेचेंत लास्ट मार्चांत रिट्रीट आसली. त्या टायमार हांव ब्रदर प्रकाशाक मेळ्ळी आनी ब्रदरान सांगलें तूं भियेनाके, तुका ऑपरेशन करची कांय गरज ना. हांव तुज्या खातीर मागतां सक्रामेंता बेसावंत. आनी हांव सदांच सकाळीं, दनपारां आनी राती पुरा मागण्या आयकतली आनी देवा लागीं मागतली. आतां म्हाका डॉक्टरान ऑपरेशन नाका म्हणलां. इतले व्हडले उपकार फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान उपकार मागतां. तशेंच ब्रदर प्रकाशन आनी तांच्या टिमान म्हज्या खातीर मागल्ल्याक आनी तांकां देव दराळ आशिर्वाद फावो करून दी. आलेलुया, आलेलुया. अर्गां तुका धन्या देवा, होगळाक तुका धन्या देवा. आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयेलतान उलयतां. म्हजे पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पोतो दुबयंत आसलो. ताका 3 म्हयन्याचे सांबाळ दिनासतना तो गांवांक पाठयता आयलो. ताका 3 म्हयन्याचे सांबाळ दिवना. त्या तो बेजारान तो फाटीं आयिल्लो गांवांक आनी 2 म्हयने गांवांत आसलो. तशें हांवें सदां जेजू कडेन मागतली, म्हज्या पुतायेक काम मेळोवन दी, हांव साक्ष दितां म्हणून. तशेंच म्हज्या तरी पुताक ल्हानशें काणपो जालां देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी
आमच्या वतीन मागल्या ब्रदर प्रकाश तांच्या टिमाक आनी पदराप घालून देव बरें म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेस द लॉर्ड. हांव पयले देवाक आर्गां दितां म्हजे थंय केल्ल्या व्हडा उपकारा पासत. म्हाजो घोव सोरो पियेतालो. हांवें ब्रदरीक पॅटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करीत रावलीं. आतां तो सोरो पियेना. देवाक जावं आर्गां महिमा आमचे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांतल्यान देव बरें जावं म्हणटा. थँक्यू जिजस. हांव कुमटाच्यान उलयतां. म्हजी कुटुंबाची साक्ष दिवंक आसयता. म्हज्या पुताक आमालपणान आसलेलो आनी बरीच तो जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हळ्यार आतां तो बरो आसा. ती पयली साक्ष. तशीच म्हज्या सुन्याक बरें नासलेलें. ताका बरें जाल्यार हांव जेजूक साक्ष दिता म्हळ्यार ही दुसरी साक्ष. तशी म्हळ्यार पूत भायल्या देशाक गेलोलो. ताका बरें काम नासतना तो परत येवचे तयार जावन तो परत बेगीन येवं म्हूण हांवें मागलें. आनी तुका साक्ष दिता म्हळ्यार तो गांवां येयला. आतां दुसरे कडेन तेजे घायला आज जाता फाल्यां जाता म्हणटा. तें जातालें म्हूण जेजूचेर विश्वास करून आसा. तशीच आमच्या कुटुंबांत भुरग्यां बाळांक बरें नासतना रावतालें. आतां बरें आसात सगळें. आमचें कुटुंब बरें जावन आसा. म्हाकाय बरें नासतना म्हाका बरें ना म्हूण हांवें पिटिशन घायल्लें. तशीच म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिला. हांव सदांच सकाळीं सांजे वाचता आसलेलें. हांव आतां बरें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तशें प्रकाश ब्रदराक आनी तेजे टिमाक हांव मस्त आनी चेड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.